नाका रे बाबा मागीर दे नाव कितें तुजें? लक्ष्मी लक्ष्मी कितें? गजानन चारी. गजानन चारी. कितें जालें सांग? आं कितें जालें? नुस्तें कसो उजो पेटलो आनी कसो तो आमकां कांयच कळोंक ना. म्हाजो भुरगो टीव्ही पळोवंक बसलेलो. तो कसो बसलो तो आमकां कांयच कळोंक ना. आनी म्हाजी 6-7 पौंडाची पाटली आसली. पाटली न्हू, पाटली हातीन कांकणां आसलीं आनी म्हाजो मणी आसलो. म्हाज्या घोवान घातलेलो मणी आसलो म्हाजो. आलमारीन दवरलेलो. हांगासर आसलो एका गाड्यान खंय तरी. आनी कितें पयशे आसले म्हाजे थोडे तरी. घोवानूच म्हाका दवरलेले. कितके आसले अंदाज तरी? आसतले 20-30,000. ते सगळे जळोन गेले. हय. तो कसो कितें लागलो, कितें कळ्ळां? कसो तें कांयच आमकां कळोंक ना. कांयच म्हणजे कांयच कळोंक ना. आनी कितें डॅमेज जालें? आनी लुकसाण कितें कितें जालें? आनी एक कितें सगळें जालेंच न्हू. सगळे पुताचे सगळे कसले कसले फायदे आसल्यो, कितें आसले तेजे पयशे आनी कितें कितें खूब तेज्यो वस्ती आसताच न्हू. तुमकां सकाळीं सांगूंक जाय कितें कितें आसता तें म्हाका आतां कळना सांगपाक. तेजे खूब कितें कितें आसले, पयशे चड आसले आनी कितें कितें आसले तेजे फायदे आनी कितें कितें. म्हाज्यो साडयो आसल्यो, साडयो खूब आसल्यो म्हाज्यो. साडयो आसल्यो म्हाज्या भुरग्याचे काचभर कपडे आसले हांगासर. आनी हांगा साडयो थेयल्ल्यो हांवें म्हाज्यो भुरग्यांचे आनी कितें आसलें खूब हांगासर. सगळें माती जावन गेली कशी जावन कितें ती म्हाज्या बाबान तुमी जाणा कितें तें समजत आमकां. तुमी सांगचे बापूच्या पुताचेर कितें तरी कर. म्हाज्या बांगड्यान तुमी सांबाळा. म्हाज्या पुतानी केन्ना तरी भायर गेल्लो ती सुटकेस हाडून थेयल्ली हांगा. सुटकेस कशी तशी रावल्या ती. आम्ही लाईव्ह पळयतात कामसा थिवेसून जे घरात आग लागलेली आसा. हे आमची आणि आलमारी आमचे सगळे हांगासर डॉक्युमेंट हे सगळे पेपर आनी सगळे म्हाजे हांगासर भांगर पासपोर्ट बी सगळे आमचे आधार कार्ड बी सगळे हांगासरले सगळे बायलेचे कपडे बी सगळे हांगासर साडयो बी सगळे हांगासरूच आसतले. तुजें नांव कितें म्हणलें? म्हाजें नांव देवेंद्र चारी. देवेंद्र बाबा, ही आग सादारण अशी कितक्यांक लागली, कितें जालो? ही आग सारकी म्हाका एक दिसाक कळ्ळें. तेच्या पयलीं ही आग लागलेली हांगासर एक 10 मिनटां पयलीं लागली आसतली. हांव भितर बसलोलो हॉलान. तेन्ना म्हाका कांयच कळोंकूच ना. अचानक हो धुंवर येयलो म्हणून हांव पळोवपाक येयलो झप करून. पळय जाल्यार हांगा भितर येवपाक म्हाका चान्सूच ना. हांगा सगळें उज्यान सारकें हें ब्लास्ट जाल्लें हांगासर. मागीर तसोच मागीर उजो सगळो असो भितर तेवटेन पावलो मागीर तेवटेन थंय आलमार आसली न्हू भितर आतां. थंयसून मागीर थोडे आलमारीचे थोडे कपडे काडले हांवें. मागीर थोडे काडूंक म्हाका चान्सूच ना आनी खूब त्रास जाले म्हाका. नेमकें कितें जळ्ळें, कितें जळ्ळां हितून तुमचें? भांगार म्हणजे कितें मारलें? भांगार म्हणजे आमचे म्हाका दिसता 12-13 लाखाचे हांगासर भांगारूच आसतले. 12 लाखाचे सुमार. हे आमचे पॉलिसीचे पेपर, मागीर जाग्याचे पेपर आनी आसले, घराचे पेपर बी आसले ते सगळे जळोन गेले हांगासर सगळे. आनी कॅश आसले थोडे म्हाजे हांगासर. अंदाजे कितके? अंदाज आसले 40-42,000 आसतले. आनी सगळे आनी ते सायडीक कितें जळ्ळां बाकीचे तेवढे लायटीचे सगळे हे जाला. आनी वॉल बी सगळे आहा पळय, ही वॉल बी सगळी डॅमेज जाल्ली आहा. ही सगळी वॉल आनी हे बी वॉल हे सगळे डॅमेज जाल्ले. वयले पत्रे फुटलेले आहा सगळे फुटले. आनी तेवढेन एसी आहा ती एसी बी सगळी म्हाजी लायटीचे जळोन हे जाल्ले आहा. आनी आतां सद्या आमकां लायट ना घराक. लायट ना तर सद्या इमर्जन्सी ती डायरेक्ट केल्या मातशी मिटर वरसून आनी बोर्डा वरसून 2 बल्ब पेटयल्यात. फायर ब्रिगेड टायमार पावली? फायर ब्रिगेड आमी टायमार पावली तशी, पूण आमी तेच्या पयलीं मातसो पालयल्लो उजो पायपांनी. नाजाल्यार ती आनी सारकें घर आख्खेच वयता आसलें तशें आमी करूंक नाल्या. पूण फायर ब्रिगेड येयली टायमार. एसी ते आमी आतां न्हिदतात पळय, आमी न्हिदता न्हू त्या रुमान आसा एसी. आमचे 3 रूम सारके डॅमेज जाल्ले आहा. आनी हो एकूय आमचो रूम डॅमेज जाल्लो आहा.
आणि हे सगळे वाशे आहात न्हू वयर. हे वाशे सगळे हांगासर उजोन सगळे कितें म्हणटा सिवी कांचा बोट. टीव्ही कांचा स्टेट बँक. चारी इंच हे माझे नाव देवेंद्र गजे. भांगर बी कितें जगात म्हणटात तुमी हय मातशें दाखयलें. हे आम्ही हितून घालून दवरलेले. असे आम्ही हितून घालून दवरलेले, बॉक्सात घालून दवरलेले. कितकेच आता सेव आहा हे थोडे सेव आहा. आणि बाकीचे लॉकरान हे भितर पडलेले आहा ते हेच ना. हितून कितें कितें आसलें तुमचें? हितून म्हाजी आतां सध्या 2 कांकणां आनी हे पळय मंगळसूत्र आसा ते हितून थेयल्ले. आनी हेच्या भायर हे पळय गळसरी आसली तेजो सगळो गोबोर जाला. आनी तेच्या भायर 4 कांकणां आनी तोडो जो असो आसलो पळय तो म्हाका मेळोकूच ना. त्या गोबरान सगळो हे जालो. तुमचें नांव कितें म्हणलें? म्हाजें वैभव विचार. हितून जे बारीक बारीक आहा पळय ते आसा हितून थेयल्ले ते बाकीचे ना. मेन डॉक्युमेंट्स बी आसले ते सगळे जळून गेले. हे आमचे आनी एक लॉकर आसले. भितर आधार कार्ड हे पासपोर्ट बी सगळे बारीक फोटो बी सगळे पॅन कार्ड हे ते सगळे हितून म्हाजे हे जाल्ले आहा सगळे. आनी ते ती पेपर थोडे ते तर पेपर काबार जाल्ले थंय आहा थोडे पेपर. हे कसले पेपर हे म्हणले हे कसले आहा पॉलिसाचे डॉक्युमेंट्स कसले आहा. LICचे. पूण ते मेन आहा ते सगळे जळोन गेल्ले आहा. हे बेश्टे पेपर आहात ते आतां. म्हाका सांग ही सादारणशी आग कितक्यांक लागली कितें जालें नेमकें ओवरऑल म्हाका एक दिसान कळ्ळें. म्हणजे हांव स्टार्टींग हांगा बसलोलो. आयज बायल म्हाजी घरान नासली म्हणजे ती आयज ताका पणजे मातशें काम आसलें म्हणून गेल्ली ती. आनी ताका लागून हांव धाकट्याक इस्कॉलाचो हाडूंक जाय बिणी म्हणून हांवूय घरात आसलो आयज. तेन्ना हांव बसलोलो हांगासर. त्या धाकट्याक 12:15 हाडलो ताका. सॉरी 12:40 हाडलो आनी हांव हांगासरूच आसलो. तो खेळटा वयता. मागीर मदींच तो रडोंक लागलो. मातसो रडोंक म्हणजे आवय ना मातसो दूख कहो जालो म्हणून ताका हांव घेवन बसलोलो. तेन्ना मागीर अचानक एक हांगासून धुंवर येयलो म्हणून हांव पळोवपाक गेलो पळय धांवून. पळय जाल्यार दार उगडून पळयता जाल्यार ते सारके भगा जाता. म्हाका भितर वचपाक चान्सूच ना. म्हणटून ते सगळे जळोन गेले. आनी जे हेवटेन ते आसले पळय म्हाका कितें काडूंक गावता पळय आलमारीनसून हांवें ते सगळे काडले. तरी आसतना मेन कितें आहा ते काडूंक पावूंक ना हांव सकयल्यान. आनी थोडे पेपरूय आसले भितर ते बी जळोन गेले. आनी आईच्यो साडयो आसल्यो भितर त्या आलमारीन. आईच्यो साडयो भांगर आनी तेजे कितें कॅश आसले ते बी सगळे कितें जालें कॅश तर जळ्ळे. ते थोडे कांय हिशोबूच ना तेजो. अंदाजे कितके लॉस जाले सगळे एकूण सगळे? भांगारूच म्हणल्यार आमचे आतांच हिशोब केल्लो. एक आतां पयलीं हें दिल्लें तेन्ना कांय सांगूंक पावूंक ना. पूण आतां आमी मातसो आनीक परत हिशोब केलो तेन्ना 12 आईचे थोडे 12 लाख म्हणजे सगळे मेळून भांगराचे हेजे एक 12-13 लाख जातले. आनी मागीर आतां हें काम करूंक वचत जाल्यार म्हाका दिसता आनीक 20 लाखा वयर वयतले दिसता. सगळे भांगार बी 20-22 हजाराक पावतले म्हाका दिसता लाखाक. इलेक्ट्रॉनीक आयटम कितें कितें जालें? इलेक्ट्रॉनीक AC हें जाल्या आमची. आनी फॅन बी भितरलो त्या रुमान फॅन बी AC आनी ओवन एक आसलो भितर थंयसर. ते बनूच आसता तो बेश्टो ओवन दवरलेलो आमी. तो नेवो ओवन आसलो तो. आनी लायटीचेर आमचे सगळे लायटी गेल्या. हे बल्ब पेट्टा ते बेश्टे आतां इमर्जन्सी बोर्ड हाडला आनी लायट घेतल्या. नाल्यार आतां आमकां लायट ना हांगासर. आनी आतां पळोवया कितें. तुमी कोणाक एका विको येयला सद्या अशी तुमच्या घराक लागून? येयल्लो आमचो सरपंच येयल्लो. सरपंच न्हू सॉरी आमचो पंच येयल्लो. आतां फाल्यां कोण तो पंच? पंच आमचो शिवा कांबळी येयल्लो येवन गेला. निलकंठ भाई बी येयल्लो. आनी फाल्यां पळोवया आतां आमचो MLA कितें आमकां हेल्प जावचो म्हणून मागता मागणी आहा. आनी तुमकां पयल्याच आसतलें आतां व्हिडिओचेर हांगासर येवन पयल्यार सारकें कळटलें आबा हांगासर खरेंच कितें व्हडलो इशू जाल्लो आसा. हे फोटोचेर तुमकां मातशें कळटलें. पूण हांगासर जो येतो तो सारके टायल्स बी आमचे सगळे फुटोवन गेले. टायल्स बी सगळे गरम जावन सगळे टायल्स उकाल्ले त्या रुमांतले तेवटेन सगळे.
माझे सगळे एक साडी सुद्धा थंय उरोंक ना माझे आता एका एक मेन म्हणजे आता एक साडी ना एक घालतले जाल्यार कपडे सगळे ना हय पळय ते सुद्धा भुरग्यांचे हांवें कपडे पणजे आसा. गेल्ले पळय तेच आसा कपडे सुद्धा ना हे बेश्टे भुरग्यांचे हथेसर ठेयल्ले पळय तेच आसा कपडे एक सुद्धा थंय सगळे गोबर ते जाले हांगा आसा म्हूण आहा ते. हय ते हांगा ठेयल्ले म्हणून ते कपडे उरले राईट नाव आम्ही आता देवेन चाळी यांच्या घरात कांता बोर्ड म्हणजे सकाळी म्हणजे साधारण 1 वर्षाच्या दरम्यान हांगा आग लागलेली आसा आनी आग लागून साधारण घरातले जे भांगार असले तशेंच बाकीचे रोख रक्कम बाकीचे सगळे कितें घरातले सामान आनी ते गोळा हांगा खाट जाल्यार आमी लायफ पयता म्हापसा रिपोर्टर जे कोण आतां आमी जॉयन जाल्ले आसा त्यांच्या खातीर आमी लायफ नाव हांगा कांता बोर्ड टीव्ही म्हापसा टीव्ही हांगा आसा जी 40 कुटुंबांच्या घरात कंप्लीट आग लागलेली आसा जळपान आनी सगळे तुमच्या घरातले सामान सगळे जळून खाक जाल्लेले आसा आमी लायव्ह वयता साधारणशे त्यांच्या म्हणण्यार एक